सालूर पेडणेचे पत्रकार भावांक तुमकां खरोखर खरोखरच तुमकां मना काळजांच्यान धन्यवाद दिता हांव. काल पत्रकार जे आमचे पेडणेचे भाव जे आसात तेंच्यांनी गोवा सरकाराक दाखोवन दिलें की पीडब्ल्यूडीचो चीफ इंजिनियर जो आसा हो खंय तरी व्हडल्या स्कॅमान आसा. एक तरी हांव पेडणेच्या भावांक सांगूंक करता, रिपोर्टर जे आसा स्पेशली तेंच्यांनी जर ताका क्वेश्चन केलें, तो जो चीफ इंजिनियर जो आसा न्हू, तोंड कशेंच उगडिना जालो. तेतूनसून जेन्ना कोण तोंड उगडिना, ओग्गी रावलो, तेतूनसून प्रत्येकान समजून घेवंक जाय. तो जर उलयलो न्हू, खरो कास्ताचो इंजिनियर जो आसलो, जो इंजिनियर चीफ इंजिनियर जो आसा, हो आयज मिरयता आपूण चीफ इंजिनियर म्हणून. पत्रा देवीच्यान जो रस्तो सुरू जाला गोवा बॉर्डरीच्यान, तो आयज नॅशनल हायवे जो आमी म्हणटा 66, तेजें काम एमव्हीआर कंपनी करता. रस्त्याची पाट घातलेलो होच तो इंजिनियर. हेच इंजिनियरान खूब करप्शन तेजेर सुद्दां केल्लेलें आहा. जॉबान केलां तें म्हाका खबर ना, पूण हो व्हडलो शेड्डो मांडुले हो इंजिनियर जो आसा न्ही, तेणी रस्त्याची पाट घातलेली आहा गोंयच्या. आनी जे पत्रकार भावान पेडणेच्या जे कोण काल आसले, सगळे आसले पत्रकार भाव, तेंच्यांनी स्पश्टपणे विचारून दाखयलें की गव्हर्मेंट ऑफ गोवा पीडब्ल्यूडी आतांची मिनिस्ट्री कोणा कडेन आसली आनी तेच्या पयलीं कोणा कडेन आसली हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. म्हणजे मेन म्हणजे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन ती आसली, आतां दिगंबर कामती कडेन आसा, तेच्या पयलीं निलेश काब्राला कडेन आसली आनी तेच्या पयलीं आतां म्हातारो जाणटो राजा जो म्हणटा महाराष्ट्रवादी गोमंत पक्षाचो सुदीन ढवळीकरा कडेन आसली. हे रस्त्यांची पाट घालणारे मनीस हे जे आयज सरकारान जे बसलेले आसात, तुमी बारीकशे अजून पळयात रे. रस्ते नॅशनल हायवेचें काम आसा म्हणटा आमी, घाटी घाटी जे म्हणटात न्ही, आंबोली क्रॉस करून मरे तुमी मरे कोल्हापूर रोडाक वचात, पळयात ते रस्त्याचें उदाहरण पळयात. तेंच्यांनी सुद्दां रस्तो हालींच नवो केला. तेंचो रस्तो आनी आमचो गोंयचो रस्तो, हे रस्त्याचे जे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा हे बीजेपीचे समर्थक आसा. बीजेपीक ते आयज इलेक्शनाक पयशे देणारे मनीस आसात. तो ते हे इंजिनियर जे आसात न्ही, हो आतां चीफ इंजिनियर जो आसा पार्शेकार, हो आयज त्या पोस्टाचेर एक्सटेन्शन घेवन बसलेलो आसा. भायल्या बरें टेंडरां काडटा तो. कॅबिनेट मिनिस्ट्रीन एप्रुवल केलें म्हणटा आनी भितरल्या भितर टेंडरां कोणाक दिता. हें सगळें खूब चालू आसा. पूण हो इंजिनियर जो आसा न्हू, हेच्या सकयल जे इंजिनियर जे आसा, एक्झिक्युटीव इंजिनियर मरे हो सुपरिटेंडंट जावपाचो आसा, सुपरिटेंडंट इंजिनियर हो चीफ इंजिनियर जावपाचो आसा, तांकां आडोवन दवरलेले आहा न्ही ह्या इंजिनियरान. तांकां आज प्रमोशन कशेंच जायना. सकयले इंजिनियर आहा ते वयर वचोंक जाय न्ही, तेंचे कडेन कॅलिबर आसा. सकयले आहा इंजिनियर आमचे जेई आसा, एक्झिक्युटीव इंजिनियर आहा, असिस्टंट इंजिनियर आसा, हे मरे वयल्या पोस्टाक पावना. कित्याक लागून? हेंकां गव्हर्मेंट ऑफ गोवा परत परत एक्सटेन्शन दिता आनी हे एक्सटेन्शन दिता आसतना हे इंजिनियरांक मरे चोरपाचें कशें आसा सगळ्यांक खबर आसता. हे जे व्हडले सुद्दां आनी इतर पोस्ट गोंयांत जे आसात सगळे डिपार्टमेंटाचे, हे हेंकां मरे अनुभव आसता चोरपांचो. चोरता कशें ते मिनिस्टर हेंकां लागीं धरता आनी हे मिनिस्टरांक कशें चोरूंक जाय हें तांकां आयडिया दिता. हांव पेडणेचे पत्रकार भाव जे आसा सगळ्याक सॅल्यूट करता. तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच मरे तुमी रावात, अशेंच मरे सरकाराक मरे घेरो घेवात. हेंचें एग्जाम्पल बाकीच्या पत्रकारांक घेवपाक जाय. स्पेशली पणजेन जे पत्रकार जे आसात, काही पत्रकार बरे आहा पणजे, आनी बाकीचे कोण पत्रकार जे आसात, बाकीचे प्रिंट मिडिया आसा, थोडे इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जे आसा, एक इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जी आसा न्हू, ताका केन्ना विचारची ना. एक इलेक्ट्रॉनीक, स्पेशली इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसा पणजे म्हणजे गोंयान आनी आपूण म्हणटा ते बरे बीजेपीचे सारके समर्थक म्हणून, तांकां हांव सांगता, हे प्रश्न लोकां समोर हाडून दवरात रे. मुख्यमंत्र्याक प्रश्न विचारात, जे मिनिस्टर जे प्रोटोकॉल घेवन बसलेलो आसा न्हू तांकां प्रश्न विचारात. आनी म्हाजें सरकार, म्हाजें सरकार जे म्हणटा, लोकांच्या पयशांचेर हे सरकार जे निवडून जे येयलेले आसा न्ही, तांकां हो मोद मारलेलो आहा न्हू, तांकां हे प्रश्न विचारपाक जाय. सरकार म्हटल्या उपरांत जायना जाणा मरे, सांगता तुमकां. हे बीजेपीच्या सरकारान तांकां बरें जालां कितें, पुलीस डिपार्टमेंट बरें आसा. कितें जालें जाल्यार हे पुलिसांक फुडें काडटात जाणा, आनी आपूण करीन ती पूर्व दिशा म्हणटा. आनी आतांचें सरकार जें आसा जाणा, आचार्य अत्रे लिखित 3 अंकी नाटक कळ्ळें? तुमी न्हवेच म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार. हे भारतीय जनता पार्टी सरकारान असले इंजिनियर जर आज उत्पन्न जाले तर गोंयचो सत्यानाश हो बेगींतले बेगीन असलेच मनीस करतले. ताका लागून आमकां गोंय जर बरें राखपाक जाय, असले करप्ट इंजिनियर हे पत्रकारांनी आनी करप्ट ऑफिसर जे आहा हे पत्रकारांनी मातशें फुडें सरपाक जाय आनी विचारपाक जाय. आनी हे जे मिनिस्ट्री वॉटरकॉन घेवन बसलेलो आहा न्हू, तांकां विचारपाक जाय. हांव हॅट्स ऑफ you पेडणेचे पत्रकार, हांव तुमकां मना काळजांच्यान सारको सॅल्यूट करता. खरोखरच कीप it up सगळे पत्रकार पेडणेचे भाव. देव बरें करूं तुमचें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.